कोविडच्या महामारी भितर अशा प्रकारचो हो उत्सव साजरो करप म्हणजेच एक मोठें आव्हान आशिल्लें, एक चॅलेंज आशिल्ली आनीक हे हायब्रीड पद्दतीन केल्ले आसा. म्हणजेच कांय भाग जे आसात ते वर्च्युअली केल्ले आसात आनी कांय भाग आसात ते फिजिकली केल्ले आसात. म्हणजे आमकां फिजिकली प्रतिसाद अत्यंत बरो मेळिल्लो आसा आनी वर्च्युअली पळयलें जर जायत अमाप असो प्रतिसाद आमकां सगळे कडच्यान येतात. सो आमचे ज्यो वर्च्युअली करपाक जाय आशिल्ले पयलेच फावटी आमी हो प्रयत्न केल्लो आसा आनी ताच्या खातीर लागपी जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ताका सर्वर रूम आसतलो, नेटवर्क रूम आसतलो, डेडिकेटेड लायन्स आसतल्यो किंवा बाकीच्यो ज्यो वर्च्युअली करपाक जे टॅक्निकल जे हे आसात तातूंत भितर परिपूर्ण आमी उतरलेले आसात आनीक बरें यश आमकां मेळ्ळें आसा. खूब आनंद जाता की गोंयचे कलाकार जे आमचे आसात, जे स्टेज परफॉर्मन्स आमच्या ओपनिंग सेरेमनी, इनॉग्रल सेरेमनीक जाल्ले आसा ते अत्यंत उत्कृश्टपणान सादरीकरण जाल्लें आनी ताच्या नंतर आमी पळयतात जो संपूर्ण डेकोर आसा जे ESG कॉम्प्लेक्सान आसतले किंवा आमचे कला अकादेमीन आसतले किंवा स्ट्रीट डेकोर आसतलो हे अत्यंत बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. ह्या वर्साक आमी कोविडाच्या महामारीमुळे ज्यो पेरिफेरल एक्टिविटीज आशिल्ल्यो, ज्यो आर्ट पार्क आसतले किंवा ओपन एअर स्क्रिनींग आसतले की चिल्ड्रन पार्क आसतले किंवा आमचे पॅनल डिस्कशन्स आसतले किंवा फिल्म बाजार जाताले हाका सगळो फाटो दिल्लो आसा आनी ते सगळे वर्च्युअली केल्ले आसा. बरो प्रतिसाद जाल्लो आसा आनी आमी सॅटिस्फाय आसात की आनंदान आसात की बरे तरेन हो फेस्टिवल आमी साजरो करतात. लोकलान आमी अशें व्हडलेशें कांय केलें ना, कारण हो टेंडर जाता आनी टेंडराक पार्टिसिपेट जावपाक फक्त लोकलां खातीर मर्यादा नाशिल्ली, ती नॅशनल लेवलावेले एजन्सी तातूंत भितर जॉयन जाता. पयले फावटी कितें केलें आमी, जे नॉर्म्स म्हणजे कंडिशन्स आसताले, टर्म्स आसताले, तांचे एक्सपिरियन्स आसताले, ताका मातशें शिथिलता दिल्ले कारणान आमचे गोंयचे जे आर्टिस्ट आसात, जे डेकोर करपी, इन्फ्रास्ट्रक्चर करपी ते क्वॉलिफाय जाले आनीक आमकां स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा तें पळोवपाक मेळ्ळें. आनंद जाता की आमी जो विश्वास तांचेर दाखयल्लो त्या विश्वासाक तांणी ते पात्र ठरलेले आसात. सुंदर असो परिसर, सुंदर अशें शहर निर्माण जाल्लें आसा. वो तशें पळोवपाक गेले जर जायत एजन्सी ऑन बोर्ड आसात त्यो फर्स्ट टायमूच म्हणपाक जाता. वास्तवीक ज्यो एजन्सीज मोठे एजन्सीज येताल्यो, इंटरनॅशनल लेवलावेल्यो एजन्सीज येताल्यो आनी ते काम करताले आनी पूण बेजीक आर्टिस्ट ते गोंयचेच आसताले, पूण तांची कलाकृती कोणाच्या मुखार येनाशिल्ली, कारण नांव मेळटालें, एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट मेळटालें आनी एक्रेडिशन मेळटालें ते त्या व्हडल्या एजन्सीन मेळटालें. ह्या वर्साच्यान एक सुरवात जाल्ली आसा बरी की गोंयचे लोक हे इतके बऱ्या प्रमाणान सुंदरीकरण करपाक शकता, ब्युटिफाय करपाक शकता म्हणून एक विश्वास निर्माण जालो आनी तांचे पदराक सर्टिफिकेट्स मेळटल्यो, तांचे म्हणजे एप्रिसिएशन जातलें, रिकॉग्निशन मेळ्ळें आसा आनी फुडाराक ते क्वॉलिफाय जातले. No, I would only say that since we have good experience in event management, the Manoranjan Swastha, what we call that Entertainment Society of Goa, will attempt in getting the more events across the country, and I would like to appeal to the Goans. We will keep this infrastructure open for another last 2 days, 25th and 26th, if he is getting over by 24th of January. So because we have decorated the city and it is beautified, and the common people who are not the delegates cannot enter into ESG or Kala Academy campus, for them we shall make it open and we will extend 2 days duration for the public in order to come and visit this and enjoy.
Yes, yes. Okay. This team is a neighboring country, that is Bangladesh. So what is this? Bangladesh has got a good association since their liberations. India and Bangladesh has got good tie-ups, and Bangladesh is performing very, very nicely. They are being putting up their shows, and there are a lot of productions which are happening in Bangladesh, and we need to, being neighbors and our association, we wanted to encourage them, motivate them, so that good production happens in their own country, which will help India.